आमी पळयलां की गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी तेंचो अध्यक्ष जो आसा विजय सरदेसाय तो आपणाचें पोजिशन सरकारान आनी गोंयान बळकट करपाक बेश्टोच कोणायक वाडून पार्टेन जॉयन करता आनी पयलीं आश्वासन दिता की हो आमचो मुखावयलो त्या मतदारसंघाचो लिडर आसतलो, तो मुखार आमदार जातलो. पूण आतां परतून एकदां स्टेटमेंट केला तेणी की आमी आमचे जे एलायन्स आसा तांकां दुखयनासतना आमी पार्टी वाडयतले. हे कशें शक्य आसा तें कळना. राज्याचे हे सगळे तरणाटे जेंकां तो आपणाच्या पार्टेन वळूंक सोदता, आमकां दिसता की ह्या बहुजन समाजाच्या लोकांक तो फटयता आपणाचें स्वताचें अस्तित्व राखपा खातीर. ह्या सरकाराचेर दबाव घालच्या खातीर हे बहुजन समाजाच्या लोकांक तो वापरता. आनी तेकाच लागून आयज आमकां दिश्टी पडटा की तो हे स्टेटमेंट करता, अजापाचें स्टेटमेंट की आपूण एलायन्स पार्टनरांक दुखयनासतना आपूण पार्टी वाडयतले. कशें शक्य आसा? जेन्ना तूं पार्टी वाडयता म्हणजे तुका थंयसर त्या मतदारसंघान तुका तुजो आमदार जिखोवन हाडपाची कपासिताय आसपाक जाय. आनी दुसरे वाटेन तूं BJPक भियोन अशेंय म्हणटा की आपूण तुमकां दुखोवचो ना पूण आपणाचें काम चालूच दवरतलो. नाका आसलेले गोंयकारांचेर निर्णय लादलेले आसा. जायते फावटी गोवा फॉरवर्ड पार्टीन मनोहर पर्रीकर जे आमचे मुखेलमंत्री आसा तेचेर दबाव घालून जायते निर्णय गोंयाच्या अगेन्स्ट लादलेले आसा. ही गोवा फॉरवर्ड पार्टी जी फॉर्मेलिन युक्त नुस्त्याचो वेवसाय करपी मनशांक सपोर्ट करता. आमच्या अध्यक्षान एक निर्णय घेतलेलो आसा की हेच्या मुखार काँग्रेस पार्टी गोवा फॉरवर्ड पार्टी बरोबर केन्नाच संबंद दवरची ना. कित्याक ही पार्टी घातकी जावन आसा, फटींग जावन आसा आनी लोकांच्या इच्छे विरुद्ध गोंयकार आनी गोंयकारपणाच्या इच्छे विरुद्ध निर्णय घेवपी पार्टी आसा. व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रकाश कारेकर फ्रॉम म्हापसा फॉर HCN.